थिवी राष्ट्रोळी हांगा श्री सिमेश्वर ब्राह्मण राष्ट्रोळी ट्रस्ट समितीच्या वांगड्यांनी आणि हेर कांय वांगड्यांनी नवी ट्रस्ट समिती तयार करून आदले समिती आड अविश्वास प्रस्ताव मांडला, पण ताचे फाटलें कारण अजून स्पष्ट जावंक ना। थळावे लोक आणि पोरण्या समितीच्या वांगडी सांगतात की समितीचो कार्यकाळ 3 वर्सां आणि तांणी समितीचो कार्यकाळ पुराय करपाची इच्छा उक्तायल्या। त्या खातीर अविश्वास प्रस्तावा आड थंयच्या रहिवाशांच्या कडल्यान स्वाक्षरी एकठांय करपाचें काम सुरू केलां। पोरण्या वांगड्यांनी फुडें म्हटलें, आमी हांगा सुमार 40 वर्सां रावल्यात आणि देवूळ बांदलां। आता 7 लोक आमचे कडल्यान ते काढून घेवपाचो यत्न करतात असो त्यांच्यांनी दावो केला। ही सिमेश्वर राष्ट्रोळी देवस्थान हे जे देवूळ आहा पळय हे सारखे शिमेर म्हणटा पळय थिवी आनी म्हापसाच्या बॉर्डरीचेर लागता। तितून कशें जालें, आमी 2 वर्सां पयलीं एक कमिटी चलयतालो हांव, म्हणजे हांव अध्यक्ष आसा आणि आमचे जे लोक आसले पळय कांय 7 जाण लोक वचून म्हापसा सब रजिस्टरान वचून ट्रस्टी रजिस्टर केली। ट्रस्ट रजिस्टर केल्या उपरांत ते 1.5 वरां सोगी रावले आणि मदींच तेंचे कितें तरी हें जालें आनी कमिटीचेर अविश्वास ठराव म्हणून तेंच्यांनी आपले भाशेन हाडलो। पूण हे ग्रामस्थांनी आमकां निवडून काडलेले। ते ग्रामस्थ म्हणटात की आमी तुमकां 3 वर्सांचो तुमचो टर्म सोंपल्या शिवाय आमी तुमकां कशेंच देंवोवपाक दिवपाचें ना। ते कोण तेंच्यांनी पळय रेजिग्नेशन दिलां पळय ते रेजिग्नेशन आमी हें करिना, तेंकां जाय जाल्यार सोडुनी, पूण आमी तुमकां ही कमिटी तशीच चलची। 3 वर्सां तुजो कार्यकाळ आसो पळय तो तूं काडचो अशें ते आमकां ह्या ग्रामस्थांनी सांगलां मरे। ह्या ग्रामस्थाच्या अंडर ही कमिटी जाल्ली आनी आतां कशें जालां की 1.5 वर्स पयलीं आमकां ह्या ग्रामस्थांक कॉन्फिडन्सान ना घेनासतना कांय 7 लोकांनी आमच्या हांगासल्या वाड्या वयल्या, ते म्हळ्यार हांगासले पयलींचे आमचेच रहिवासी ते नारायण मलजी, श्याम वांयगणकर, सिताराम तळगांवकर, दिगंबर मलजी आणि हनुमान मालवणकर, उदय मालवणकर आणि राजू लिंगुडकर यांच्यानी आता तेतून तो आपूण रेजिग्नेशन दिला म्हणटा तेंकां राजू लिंगुडकराक कळ्ळें। तेचेर आतां कितें आतां ते फुडें उलोवया ते तेजे एक्सेप्ट करिना, पूण तेचेर कितें आतां फुडें आमी हें करतले विचार। पूण हेंच्यांनी येवन ट्रस्टी रजिस्टर जावन ते मदींच त्या भुरग्यांक आमच्या वांगडा कमिटीन आसले तेतूंतल्या 3 जाणांक तेंच्यांनी हाडल्यार एकठांय घेतलो। आमचो रंजीश नायर म्हणटा पळय तेका हा तो भुरगो म्हाज्या वांगडा तो फुडें त्या भुरग्याक तेंच्यांनी घेतलो आणि नो कॉन्फिडन्स मोशन जशें की पंचायतीन नाजाल्यार म्युन्सिपाल्टीन जसो नो कॉन्फिडन्स मोशन असो तेंच्यांनी देवळाचेर हाडलो। हें कितें राजकारण न्हू, ही एक लोक भावार्थ आपलो व्यक्त करपाक 8 दिसांनी एकठांय जाता आणि काही हेचे आमचे संस्कृतीक कार्यक्रम आमी हांगासर करतात। हितून कितें पॉलिटिक्स ना। हे लोक पळय आतां जे पळय आसा पळय हे कॉन्फिडन्सान तेंच्यांनी तेंकां घेवकूच ना। पूण आमी कोण 40 वर्सां जालीं हे लोक हांगासर कार्ड कसर करून 10,000 पेमेंटाचे लोक कोण आणि 5,000 पेमेंटाचे लोक हेंच्यांनी ते देवूळ आमचे व्हड जावनी देवळाचो उद्धार जावनी म्हणून लोकांनी 4 पयशे ते 10 पयशे हांगासर दिल्लेले आसात। ते आतां खंय व्यर्थ गेले आमचे काय म्हणटा आमी तुमच्या माध्यमांतून मागोंक सोदता की हेचेर आमकां न्याय जावचो ह्या लोकांक। हे लोक पळय कितले लोक आहात ते तरी थोडे येवपाचे आहा म्हणटा, पूण हेचेर आमकां कोणूच आमकां हें करिना हांगासर। ते आतां येयल्यात आनी ते म्हणटा देवूळ आमचें म्हणटा, आमी वी आर द ओनर्स, वी आर द ट्रस्टीज ऑफ दीस टेम्पल म्हणटात। ते कशें कितें जावं शकता? ह्या लोकांक तुमी कॉन्फिडन्सान घेवकूच ना। ट्रस्ट करच्या पयलीं जे रेजोल्युशन दिवचें पडटा पळय गव्हर्मेंटाक जावं आमच्या सब रजिस्टराक, ते रेजोल्युशन तो म्हणटा 1.5 वर्स पयलीं तो म्हणटा आपूण ऑफिसान घेतला म्हणटा। कितें रेजोल्युशन की ग्रामस्थांनी आमकां सांगलें की वचोन तुमी वचा आमी सगळे एकठांय जावन ट्रस्ट रजिस्टर करया। पूण एका ग्रामस्थान कोणी सायन मारल्या रे? कोणी सायन मारल्या तेंच्या हेचेर रेजोल्युशनाचेर? कोणीच मारूंक ना। हे आमी तुमच्या माध्यमांतून लोकांक कळोवन दिवंक सोदता की अशे गांवांतल्या देवळांनी अशे प्रकार घडटात, हे फुडें घडचे न्हू। आनी ते हितूनसून आमी तुमच्या माध्यमांतून एज अध्यक्ष ह्या देवळाचो हांव तुमच्या माध्यमांतून न्याय मागता। आतां तेंचे भाशेन तेंच्यांनी अध्यक्ष काडले, ट्रस्टी आपूण 7 जाण जाले, पूण ते कोणा खातीर? लोक अर्दो गांव 80% लोक हे पळय हांगासर आहात, ते आमी आतां फुडें तुमच्या माध्यमांतून विचारूंक सोदता। आमी कन्सर्न डिपार्टमेंट कन्सर्न ऑफिसांक जावं CM सराक आमच्या हांव विचारूंक सोदता की आमचें आतां फुडें कशें कितें? तुमची कमिटी रजिस्टर्ड आसा? रजिस्टर कमिटी खंयचीच ना, तेंची ना आनी आमचीय ना। देवूळ रजिस्टर ना। जशी पळय एक तुळस आसली, तुळशीच्या हितून लोकांच्या हितून ग्रामस्थांच्या आशिर्वादान हे सगळें फुडें ते वाडत येयलें आणि आमच्या हांगासर एक देवूळ नासल्या कारणान एक देवूळ जालें आमचें व्हडलें। एक हें आसली कितें आसली तुळस आसली, तुळशीचे प्रमाणे आमी ग्रामस्थांनीच निवडून दिवन फुडें म्हणजे कमिटी काडली, तो फुडें बरी चलयली, फुडें परते दिले। हें करून आमी हांगासर एक व्हडलें देवूळ केलें, तेची स्थापना केली। हे स्थापना ह्या लोकां कडसून फूल ते पाकळी करून घेतली आणि आता ते म्हणटात देवूळ आमी हें केलें, कितें केलें
डीड ऑफ ट्रस्ट केली म्हणटा ती कोणाक सांगून केल्यात तुमी कित्या खातीर केल्यात आनी कितें फायदो आहे ट्रस्टीचो आमकां आमी अशें हे रजिस्टर नासतना जावं कितें नासतना हे आमी कोणा कडसून एकठांय करून पयशे आमी हाडून देवूळ बांदलें 7 वर्सां जालीं देवूळ बांदल्या नंतर कोणाकूच सांगनासतना तेंचे 1.5 वर्स पयलीं वचोन तेंच्यांनी टच डीड केली तेंच्यांनी गांव कोणाकूच कॉन्फिडन्स घेवंक ना तेंच्यांनी कोणाकूच सांगना तेंच्यांनी हांव कितें म्हणटा तुमी गांवांक सांगपा जालें न्हू जेन्ना देवूळ बांदपाक जाय तेन्ना लोकांक सगळ्या गांवांक तेंच्यांनी आपयले पयशे दिया म्हणून देवूळ बांदया म्हणून आनी जेन्ना टच तुमी केली पळय तेन्ना तुमी कोणाक लोकांक सांगना गांवांतल्यांक ती तुमी सांगपा जाय तेन्ना न्हू आतां तेंचे कितें भटाकड चावी हाडल्या नंतर तेंचे लोकां चेंज केली आतां आमी 40 वर्सां पयलींचे आमी डॉक्युमेंट भितर आहा कबटान आतां कबट भितर फोडलें खबर ना म्हणजे अशें दिसता की आमी प्रूफ कांयच उरचो ना आमचे भायर दवरल्या हांगा आतां बोर्ड आहले फाटल्यान बोर्ड सगळे लाखे लोकांचे इतकी वर्सां 40 वर्सां पयलींचे डोनेशनाचे ते बोर्ड हांगा फाटल्यान दवरल्यात कोणी डोनेशन दिल्लें नांव घातलेली सगळीं नांव तें काडून उडयल्यात आनी परत प्लस तेंचे थंय कॅमेरा घातलेला तेंच्या वयर फाटल्यान आमचो एकूच तेंचे रिक्वेस्ट आमचे तें कितें खबर आहा 7 जाण ट्रस्टी जाता 11 जाण ट्रस्टी जाता सांगतात ते आनी वयर लोकांक घेवंक मेळना सांगतात आमी आतां वचून चवकशी केल्या 15 लोकांनी ट्रस्टी जाता 100 लोकांनी ट्रस्टी जाता हांव कितें म्हणटा तुमी 7 जाण जे तुमी कोण आहा पळय तुमी फाटी घेयात आमी आख्या गांवांतले लोक आमी ट्रस्टी जाता हांगासर म्हाका लग्नाक 45 वर्सां जाली हांगासर येता तेच्या आदी एक तुळस आसली हयसर आमी 7 वर्साच्या वर्सा भट जेवयताले आयदनां घरान आमगेर आपडटाली घरचीची आयदनां घासतालीं हां ती आयदनां घासून घासून आतां हें जालें आनी ताका म्हटल्यार काय अध्यक्ष आसले ताका म्हटल्यार एक मुर्ती हाड आनी देवा स्थापना करया देव आपल्या पांया कडेन पयशे हाडटलो ताका सांगलें आनी मागीर आतां 8-9 वर्सां जालीं स्थापना केली स्थापना करून सगळ्या लोकांनी पयशे काडून अध्यक्ष पयलीं नारायण वळजी आसलो अध्यक्ष हां त्या आतां सगळी स्थापना केली आनी आमी बऱ्या भशेन सगळीं ह्या करून जेवण बावडे पयशे हाडले आपल्या पांया कडेन सगळ्यांनी हातभार लायलो आनी सगळो देव एकठांय जालो पण आतां हेंच्यांनी कॉमेडी केली आनी ट्रस्टी केली हयसर ह्या करून 11 वर्सां दाखयली आनी लोकांच्या देवळान गेले मिटींग घेवपाक आनी अध्यक्ष खंयचो ह्यो खंयचो तो खंयचो ते सगळे सेक्रेटरी हे ते सोदून काडले तेंच्यात आनी मागीर हे देवळान येयले गुलाब दिवन योग लोकांचे ह्या करपाक आं तशें करूंक जायना न्हू चोरून करनाका आतां बंडा पेटयेचा ताला फोडला ते फोडले ते आमकां कितें ते दाखयप फुटेज आमकां खंयची ती दाखयप कोणय असो आमचो असो तुमचो असो आजून पासून कोणीच दाखोवंक ना पुलिसाक अशें पांया पडलेले आमी सर पळय आमकां फंडपेटी केन्ना फोडली आतां ही ट्रस्टी ट्रस्टी पयलीं लोकांची ताई घेतली भटा कडली ती लोकां बदलल्यांनी मागीर फंडपेटी फोडल्यांनी तो भटाच्या पांयाक लागून ताले पडले आमकां मागीर कळ्ळें आमी भटजीक फोन मारले दुसरो भटजी दिलो हां ताका लागून कळ्ळें आनी आमी ती मागीर चवकशी केली आनी कंप्लेन दिली